문자 खातीर 문자 मोदलो वोट्या देवा निवोलोलो बितो सोता याज्ञिक आमचो नोमा नोमा नोमान द्यो मोन्यारा वोयबो मोयमा वोट्या देवा. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो 8वो दीस आनी आमचो पातकूर रेव्हरंड फादर एंटनी ब्रिटो आयचे हे नोवेन भेटयता. आनी नोवेन जाल्या उपरांत आमच्या सांगाताक आसतलो उलोवप करूंक फादर सावियो फेर्नांदीस, कावन्सील डायरेक्टर फॉर कावन्सील फॉर सोशियल जस्टीस एंड पीस. किरीत भाशेन आदी फुडेंच फादर सावियोक हांव कार्ड जाणटां देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचे भावा भयणीनो, आयचो दीस आमी भेटयता जी कोण कोविड-19 एपिडेक सांपडल्यान तांचे पासत. हो दीस आमी भेटयता एपिडेक सांपडलेले सेवा करतल्या खातीर. आनी तशेंच जी आमची सोसायटीन कोवीड कोणूय तांच्या घरांत जाला जाल्यार जायते ह्युमिलेशन तांकां भोगता घरच्यां खातीर. तर आमी खेरीत भाशेन ही पेस पिडा पयस जावंक ह्या आयच्या नोवेनान भाग्यवंत मिंगेलाक फुडें घालून आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमयाची सुक्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणांनो, सूख दूख जावन मनशाचेर जिविताचे चुकोन आसले 2 भाग. कुशाल प्रोसोगणी आनी आमच्या देवाक दिनवासूंक पावता जाल्यार कोश्टांच्या आनी दुखाच्या वेळार आमी त्याच देवाची काकलूत अनुभवूंक सोदतात. हेच अनुभवलेल्या देवाच्या मोगाचे गोवाय जावंक आयचो शेवादूर आमकां उलो करता. आयच्या नोवेनाचो विशय कोश्टवतल्यानू तुमी म्हजे गोवाय. आयज जेजू कोश्टदूख सोंसता तांकां बरवोसो दितल्या उतरांनी म्हणटा, सगलीं तुमी कोश्ट कोत्ता आनी ओजांच्या बारा खाला आसा तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. हे नोवेनान आमी फाब्रिका कॉन्फ्ररी आनी कॉन्फ्रराच्या मेंबरां पासत मागुया. जबाबदारी आसलेल्या मनशांनी देवाचे जाणवायेचे जावं आपलो बावाड तीर धरूंक आनी भाग्यवंत मिंगलेचे मोजोतीन त्याच बावार्थाक उकोण जावंक तांचो वावर फुडें वचूंक आनी देवाच्या अनुभवान वाडूंक. आयच्या जिवितान कोश्ट दूख येता तेन्ना काळजीदारपणान फुडें करूंक ह्या कोश्टां वरवीं देवा लागीं येवंक आनी आमचे कोश्टांतल्यान समाधान क्रिस्ताचे गोवाय जावंक ह्या मिसान आमकां सगल्यांक कुरपा मागुया. तशेंच प्रिय भाव भयणो, आयज पवित्र सभा राखणे देवतूत हाचे परब समरमता. राखणे देवतूत आमकां देवान दिल्लें एक व्हड देणें. खेरीत भशेन आमच्या कोश्टांत आमी जेसूचे गोवाय जावंक ते आमकां आदार दितात, कित्याक सदांच ते आमकां राखतात, सांबाळटात आनी देवाचे आसने आमचे मोदें हाजीर कोण कोत्तात. प्रिय भाव भयणो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत
ह्या आमच्या कोस्टांत देवाचे आसने आमी अणभवूंक आमी विसरल्या. तर देवाचे काकलूत आनी एकामेकाचे बोगसोने आमी मागुया. सगळी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदिदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारये सगळ्या दोतोरांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, व्हडा मोगान तुज्या दुतांक आमची राखण करूंक तूं धाडटाय. तांचे राखणेन आनी आदारान आमच्या दुस्मानाचेर आमी सोयीत व्हरूं आनी तांच्या सांगाता सोर्गींचें सूख आमी भोगूंक पावूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो कोरोदे तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुजे वाटेर तुका राखूंक आनी हांवें तयार केला त्या जाग्यार तुका व्हरूंक हांवूच तुजे मुखार म्हज्या दुताक धाडटलो. ताका मान दी आनी तो सांगता तितलेंय आयक. ताचेर कळपो नाका. असली चूक तो तुका बक्षिचो ना, कित्याक ताजे सवें म्हजें नांव आसा. चोचरायेन ताचो ताळो आयकोशी जाल्यार आनी हांव सांगता तें सगळें करशी जाल्यार तुजे दुस्मान म्हजे दुस्मान जातले आनी तुजे विरोधी म्हजे विरोधी जातले. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो आनी तुका आमोनितांच्या, हितीतांच्या, पेरिजातांच्या, कानाकारांच्या, हिवितांच्या आनी जेबुसितांच्या गांवांनी व्हरतलो आनी ह्या सगल्यांचो हांव भस्म करतलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. म्हणुया, देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. जो मनीस भोव व्हडत्या देवाक शरणा येता आनी सोर पदवेदाराची सावळेक बिराड घेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. जबाब. देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकारीकारांच्या फासांतलो आनी मोर्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो आनी ताच्या पांखां खाल तुका आसरो दितलो. जबाब. देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. रातचे दास्तेचो व दिसाचो सोडलोल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. काळोखांत फिरतले पिडेक व दोनपाराचो नाश करतल्या वरिश्टाक तूं भियोचो नाय.
साबाब देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्या. तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तोंबू सरशी पिडा पावचीच ना. खंयच्याय तूं वेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. जबाब देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्या. उद्गार Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. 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 hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. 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 सगळ्या ताच्या दोलबारांनो ताची खुशी पाळतोल्या तांच्या सेवकांनो सर्वेस्पराची वाकाडणी करात. Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेसूशी येवन शिष्यांनी विचारले, स्वर्ग राजांत सगळ्यावण व्हड कोण? तेन्ना जेसून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताचे फुड्यान ताका उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या वरी जाल्ल्या शिवाय स्वर्ग राजांत तुमी भितर सरचीत नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्ग राजांत सगळ्यावण व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं न्हय, कारण हांव तुमकां सांगतां, तांचे दूत स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापाचे मुखामळ थांबून आसतना पळोवन आसात. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका ख्रिस्त. पितीच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां आमच्या कोश्टांतल्यान गोवाय जावंक आपयता. आनी आयज पवित्र सभा राखणे देवतूत ही परब संभ्रमता. पितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 12वे आवेस्वर आनी 28वे वळींत आमी पळयत जाल्यार जेसू म्हणटा, सगळीं तुमी कोश्ट कोत्तात, ओज्याच्या बारे काळ आसात, म्हजेशी येयात, हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. प्रिच्या भाव भयणो, ही जेसूची उतरां आमकां कितें दिता? पयले सुवातेर आमच्या कोश्टांत भरवासो दिता. दुसरे वस्तू म्हटल्यार हुर्बा आनी बळ दिता. कित्याक आमचे कोस्ट आमी फुडें व्हरूंक, आमचे कोस्ट आमी सोसूंक, मोगान सोसूंक आमकां बळ आनी कुरपा दिता. जायते फावटी प्रिच्या भाव भयणो, आमकां ही वळ, ही पवित्र पुस्तकांतली वळ आमी आयकल्ल्याच, वाचल्यात, पूण ही जायते फावटी आमी समजून घेवंक ना जायत. हाकाच लागून परतून आयज ह्या विशया वरवीं आमकां जेसू उगडास करूंक सोदता. प्रिच्या भाव भयणो, जितले फावटी आमी कोश्टवता तितले फावटी जेसू आमचे सांगाताक आसा. हाकाच लागून जेसू अशें म्हणटा,
प्रिच्या भाव भयणो आयज पवित्र सभा राखणे देवतूत ही परब संभ्रमताना आमकां ही राखणे देवतूत राखतात सांबाळटात भोव करून राखणे देवतूत आमच्या कोश्टा वेळार आमकां देवाचे हाजीर पळोवन उक्ते करतात. जायते फावटी आमी कोश्टांत आमी देवाचे आसणे आमी अणभवना आमी देवाक नाकारला वो शीन केला म्हणटोच प्रिच्या भाव भयणो ही राखणे देवता वरवीं आमी देवाचे अणभव घेवन आमचे कोस्ट फुडें व्हरूंक आमी तयार करूंक जाय. प्रिच्या भाव भयणो आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयत जाल्यार देवाचे देवतूत आमी देवतुता वरवीं देव आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो आनी म्हूण आमकां भासायता. तशेंच आयच्या शुभवर्तमानान आमी नदर मारीत जाल्यार सुर्गींच्या राज्यान भितर सरूंक आमी कितें करचें तें आमकां जेजू सांगता. एक भुरग्या परी जावंक जाय म्हणटोच एक भुरग्या परी आमी खालतिकायेन आमी ही कोस्ट आमच्या जिवितांत मानून घेवंक आमी वावरूंक जाय. भुरग्यांक पळयल्यार तांकां कितें तरी जाता दुखता तांकां सांगूंक कळना. जायते फावटी भूक लागता जाल्यार तांकां सांगूंक कळना म्हणटोच प्रिच्या भाव भयणो तांचे वरवीं आमी ही वस्तू ही गूण आमच्या जिवितांत आपणावंक आमी वावरया. तशेंच प्रिच्या भाव भयणो माथेवाच्या शुभवर्तमानान तशेंच आमी 5 आवेस्वरान 4 वोळ 4 आमी पळयता. रुदोवन कोत्तात ती सुबाकी तांकां बुजवण दितलो देव तांकां बुजवण दितलो. प्रिच्या भाव भयणो आमी पळयता ही वोळ आमकां जेसूच्या दोंगरा वेले प्रवचनान आमकां मेळटा. प्रिच्या भाव भयणो हे ओळी वरवीं जेसू आमकां कितें सांगूंक सोदता आमच्या जिवितांत आमी सदांच कोसतवता म्हूण देव जाणा जेसू जाणा कित्याक तोवूय एक मनीस कसो आमचे भाशेन ह्या एक मनीस कसो ह्या संवसारांत आयलो आनी आमचेच भाशेन तोवूय कोसतवलो आनी तोवूय ताकाय कुर्साचें मरण भोगचें पडलें तेन्ना तो ही पात्र म्हजे वेले तो पयस काड अशें आपल्या बापाशी मागता पूण आजुनूय तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत जावून दी अशें मागून तो ताच्या कोश्टान तो फुडें वता. प्रिच्या भाव भयणो आमच्या जिवितांत आमी नदर मारया. जेन्ना आमच्या जिवितांत कोश्ट येता तेन्ना आमी कितें करता तें आमी पळोवया. तशेंच प्रिच्या भाव भयणो अशें आमी ह्या कोश्ट आमी फुडें वतना आमी सदांच जेसूचे जिविताचेर नदर मारूंक जाय. कित्याक जेसूच्या जिविताचेर पळयल्यार तो ताका जल्मांतावन मरो पर्यान ताच्या जिवितांत कोश्ट आसले. हाकाच लागून आमचे कोश्ट आमी अणभवता तेन्ना आमकां जेन्ना आमी कोश्ट घेता तेन्ना आमचे कोश्ट आमकां कोश्ट सोसूंक आमी अवघड लागता तेन्ना आमी ह्या कुर्सार मारल्या जेसूचेर आमी नदर मारून आमचे कोश्ट फुडें व्हरूंक आमी वावरूंक जाय. प्रिच्या भाव भयणो जेसू आमकां 3 पावडो आमकां दिता. ती म्हटल्यार पयलो पावडो जावन आसा आमचे कोश्ट आमी सदांच मानून घेवंक गरजेचें. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी आमकां कोश्ट नाका. जायते फावटी हांव सांगता एक वस्तू ती म्हटल्यार धाकटुले म्हळ्यार आमचे कुडीक कितें दूख येता म्हटल्यार आमकां आमच्यान सोसूंक जायना. जायते फावटी आमी दुखाचे वखद घेता पेन किलर्स आमी घेता केन्ना आमकां पेन आसता तेन्ना. हांवें जायते फावटी सांगलें तुमकां. तशेंच आमकां कित्याक आमकां सोसूंक जायना सोसूंक नाका हाकाच लागून आमी दुसरे वाट घेता. पूण आमी आमचे कोश्ट देवाचे खुशी अशें आमी म्हूण मानून घेवंक आमी विसरता. तशेंच दुसरो पावडो जावन आसा प्रिच्या भाव भयणो आमी आमच्या कोश्टांत देवाचो आदार मागूंक जाय. जायते फावटी आमी देवाचो आदार मागिना बदलेक आमी दुसरे वाट सोदता. आमकां जेसू सदांच आमच्या जिवितांत
आमचे कोस्ट फुडें व्हरूंक आनी मोगान आमी एक कोस्ट फुडें व्हरूंक आमकां एक वस्तू आसा ती म्हटल्यार आमच्या जिवितांत मागणे एक हत्यार जावन आसा. प्रिय भाव भयणो, आमचे कोस्ट मागण्यांतल्यान आमी देवाक उबारुया, जेसूच्या कोस्टांक आमी समोरुपया. प्रिय भाव भयणो, अशें आमी करता तेन्ना आमचे कोस्टाक आमी आमचे कोस्टांत आमी देवाक वेळ दिवन आमी आमचे कोस्ट देवाक समोरपिले जाल्यार आमचे वेळ देवाक दिता तेन्ना आमचें जिवीत जेसूक आमी भेटयता. तर प्रिय भाव भयणो, आमच्या जिवितांत ते कोस्ट मानून घेवंक आमी मागण्यांत वेळ सारया. न्हय फकत आमचे मागणे खासगी मागणे, तशेंच आमच्या कुटुंबांत मागणे करतना, तशेंच आमी दुसऱ्यांनी जायते जाण आमचे मदें कोश्टवतात तांचे पासत आमी आमच्या जिवितांत मागणे करुया. तेंच आमी जायते फावटी ह्या सांताच्या जिवितांत, भाग्यवंताच्या जिवितांत आमी पळयता. तिसरो पावट म्हणल्यार प्रिय भाव भयणो, आमच्या कोश्टांनी दुसऱ्याचो हुस्को दवरया. आमचे मदें पळयल्यार आमीच न्हय पूण जायते जाण आमचे सोरभोंवती आमचे लोक आमचे मदें जियेता ते लोक कोश्टवतात. तांचे कोश्टांत आमी वांटो घेवंक, आमी कोश्टवता पूण तांचे कोश्टांत आमी वांटो घेवंक, तांचे हुस्को दवरूंक, तांचे पासत आमी मागणे करूंक, तांचे कोश्ट आमी आमचे कोश्टा बरोबर आमी देवाक उबारूंक आमी सदांच आमच्या जिवितांत प्रयत्न करुया. निमाण एक प्रिय भाव भयणो, आमी पळयता जोबाच्या पुस्तकांत आमी पळयता तो ताकाय ताच्या जिवितांत जायते कोश्ट येता. तो कोश्ट येता तेन्ना कितें करता ती आमी एक वस्तू आमी पळयता, देवान दिले देवान व्हेले, देवाचें नांव व्हड जावं. खरें म्हटल्यार प्रिय भयणो, कोणाच्यान अशें म्हणूंक जायना, कित्याक आमकां कोश्टूच नाका, पूण आमी जोबाच्या जिवितांत पळयल्यार देवाक वाखाणटा वयल्यान, कित्याक ते देवान दिले देवान व्हेले. म्हणटच प्रिय भाव भयणो, आमच्या जिवितांत घडटा तितलेय वस्तू देवाच्या आदारान घडटा. कोश्टूय आमकां देव दिता जाल्यार खरें आमी कुशे मनान आमी मानून घेवंक गरज. तशेंच आमी कोश्ट पयस करूंक न्हय पूण ते कोश्ट आमी भोगूंक, कोश्ट मोगान सोसूंक आमी देवाचो आदार आमी आमच्या आस्कारी सावमिंगेलाच्या मजतीन तशेंच आयज राखणे देवतोत आमच्या संगाताक आसा आनी सदांच देवाचे आसने आमचे मदें उक्ते करता म्हूण आमी स्वत मानून ह्या मिसांत आमी मागुया. सगळीं उबी रावया. आमची कांय मागणी आमी देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवण्याची देख घेवंक आपल्या कोश्टांतल्यान ते आपले पोरजेक गोवाय जावंक, तशेंच आपले पोरजेक जेजूच्या मोगाचो अणभव दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी गरीब धाकट्यां सोवें आपलो हुस्को दाखोवंक, सगल्यांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक, आपले सेवे चाकरेंतल्यान ते जेजूचे गोवाय जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी सगल्यांनी आमच्या कोश्टांत त्रासां वेळार आमचो बावार्थ शेळमळो करिनासतना देवाचेर तो अदीक थीर करूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. संवसारांत कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं कोश्टवतात. हेर दुसरेय पिडेंत आमचीं भावां भयणां हॉस्पिटलांत वा आपल्या घरांनी कोश्ट सोंसतात.
तांणी आपले कोश्ट हांसत्या तोंडान सोसूंक आपल्या कोश्टांतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. फाब्रिका कोफ्रे आनी कोफ्रारियाच्या मेंबरां पासत स्वतान आनी नितीन केल्लो वावर देवाक आवडटा. वावराची शिस्त सांबाळप, वावरांतल्यान मनीस रोचणेच्या वावरांत सहभागील जाता. वावर एक पवित्र कोरणी. वावरांतल्यान मनीस आपले गूण वापरता आनी देवाक वाखाणटा. हेंच मनान दवरून आमच्या मेंबरांनी क्रिस्ती तत्वां जिवन तांच्या वावरांतल्यान देवाची मोहिमा जोडून घेवंक पवित्र आत्म्याचें बळ आनी कृपा मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. मोगाळ बापा, दर एक दीस आमच्या जिवितांत येता तितले कोस्ट आमी देवाची खुशी म्हूण आमी ओळखून घेवंक, तशेंच जितले पावटी आमी कोश्टवता तितले पावटी आमच्या जिवितांत आमी जेसूचे गोवाय जाता म्हूण आमी ओळखून घेवंक, समजून घेवंक आमकां तुजो आदार दी. हे आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Suka fulam costa cade et samgele cinevante ata baba bitong tuka undiani sorya vangda Ece ami somor pita te tu manon gemon magta malgoria chama sarokta mislon tu ke doyal bonam Ece ami somor pita te tu manon gemon magta malgoria chama sarokta mislon tu ge doyal bona. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यानी तुमचे बलिदान स्वरूप उद्विदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव पवित्र देवा, फावो ते परी ह्या वाखाण्याच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमचे राखणे दूत आमची काळजां तयार करूं आनी ही आमची बेटवणी तुजे मुखार व्हरून पावूं आनी जशें ते स्वर्गार थांबून आसतना तुका वाखाणटात तशें तांच्या आदारान आमचे जिवीत संवसारांत तुजे वाखाण्याचें निरंतर बलिदान जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवीदार आनी सासणाचे देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसन आमच्या फायद्याचो. तुज्या विस्वाशी देवतुतांक आनी महादेवतुतांक वाखाणटाना तुजीच मोहिमा आमी वाखाणटाव, कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचणाराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदोवन फावो आसलोलो. जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजे मोहिमेंत संतोसता वयर स्वर्गार हिशोब नासलोलो देवतुतांचो दोलबार
तांच्या सांगाता तुका पोरनिपाट करून आमी संतोषान तुजी स्तुती गायताव. Poet, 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 dolbaraco sorvespor tu, sorgani संसार बनल्या तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच सुपवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेंच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें रगत, पातकांचे बोगसून मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोर घोटुया. सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समोरुमता, तुझे पुनो जीवन पण आमी परगता, तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवंतपणाचो मी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनोर जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे सागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरे दयाचे मे सांगाती बागेवन जुसेत सोपती बागेवन तो धरून तुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मेवा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्व दोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थोन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराची येशू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान वत्रेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन स्वरुपातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमिया येशू क्रिस्ता तुमी तुज्या धरून तुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचे दिसकाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. सो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. शांती तुमकां. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर आमची काकलूत कर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. होच तो जेजू आयज आमच्या कोश्टांत तो वांटो घेवंक आयज आमच्या काळजांत येता. ह्या जेवणाक आपयल्यात आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Ore porvotarami Elias nobi sarki Lamaro kadun veichi Koshike na pautoli Vatsurya tso sangati Tache chevon tache boy Somi Jesu Somi Jesu 40 disaco rosto Voi dongrar papakulo Buketo gelo husko Vatir gira sapolo Vatsuryanto sangati Tache chevon tache bol Somi Jesu Somi Jesu Mana doko sopolo Sorgito undo diolo Ruchito sornas lolo Deva bapanda lolo Vatsuryanto sangati Tache chevon tache bol Somi Jesu Somi Jesu भोव मोगाळ बापा देव तुताचो उंडो आमा मनशाचे कान जावंक तुवें आमकां दिलाय देखून आनी ह्या तुज्या दुताचे सेवे पासत संतोश भरीत काळजान आमी तुका दिनवासताव.
ह्या संवसारी पयणांत जेसू एकलोच आमचे वाटेचो उजवाड, आमचे ओकोत आनी गोठायेचे पोसण म्हूण ओळखूंक हे आमचे सोर्गींचे सांगाती आमचे मन सदां जागे दवरूं आनी अशें शांतींत हे जिवीत सारले उपरांत तांच्या सांगाता तुजे मुखामळ रूप रूप बगूंक आमी पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, फाल्यां वेस्पर्स आनी आमचे पिलार संस्थेचे वोकेशन प्रोमोटर्स खेरीत भाशेन फाल्यां वेस्पर्स भेटयतले आनी उलोवपूय तांचेच आसतलें. फाल्यां देव आपोवण्या पासत मागुया. हे आमचे देव आपोवण्याचे बी आमचे गोरेब्यान आमकां फावो जावंक आनी खेरीत भाशेन हे देव आपोवण्या वरवीं आमकां आनीक यादनीक आनी माद्र्यो आमकां फावो जावंक आमी मागचें. तशेंच एक कळवणी गरजेची मोगाचें ना. आयतारा दिसाक आमचे सा मिंगेलाची परब आनी परब आमी लायव्ह टॅलिकास्ट करतले. आज बिशप फिलिप नेरी फेरांव हाचे मीस जातूच रोखडेंच आमचे अंजूंचे पवित्र सोबीचे फेस्ताचे मीस येतले 8 वरांचेर. म्हणटूच हे लायव्ह टॅलिकास्ट करतले. मागता पयले सुवातेर म्हजे फिरगोसकारांनी 8 वरांचेर ह्या पोरबेचे मिसांत वांटो घेवंक आनी हेर जी आमची जायतीं भावा भयणां जी वांटो घेतात तुमी खुशालकायेन पोरबेंत वांटो घेवचो. भाग्यवंत मिंगेल आमच्या गांवच्या आस्कऱ्याक मागणी. भाग्यवंत मिंगेल आर्कांज, आमच्या झुजान तूं आमकां राख, आमचो राखणदार जा आनी सगल्या वायटांतली आनी देंवचाराच्या फासांतली आमकां निवार. आनी देवान ताचो नाश करूंक निर्मी म्हूण आमी तुका सुर्गीच्या कुंवरा प्रार्थना. देवाचे पदवेन सैतनाक आनी संवसारांत मनशाचो इबाड करतल्या खोट्या आत्म्याचेर झुजूंक आमकां तुजो आदार दी. ओनदवंत भाग्यवंत मिंगेल आर्कांज, सर्गीच्या कुंवरा, आमचे पासत आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार माग. म्हज्या देवा, हांव सोत मानतां, हांव तुका नमस्कार करतां, म्हजो बरो वंसो तुजेर दवरतां आनी तुजो मोग करतां. तुका मानिनात, तुका नमस्कार करिनात, तुजेर पातयेनात आनी तुजो मोग करिनात. तांचें हांव बोगसणें मागतां. आमेन. आमचे पासत विनंती कर भाग्यवंत मिंगेल, ख्रिस्तान बसले ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, देवदूतांचें आनी मनशांचें मणियारपण तुवें सपून मांडवळीन थारायलां. तर स्वर्गार सदांच तुज्या मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हूण आमी तुज्या लागीं खालतेपणी मागता. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आमचे थंय सदांच आसूं. आमेन. San Miguel Arcángel, patron tuamco, honor sorgico, diadaramka, tuce corpezzo, patlaw korong kami tuso, San Miguel Arcángel, patron tuam.
सोर्गीचो दियादार आमकां तुजे कृपेचो पाटलाव करूंक आमी तुजो. कोविड-19 ह्या व्हायरसाक लागून एक खूब गंभीर परिस्थिती आख्ख्या संवसाराक उप्रासला. आमच्या जिवितांत असली परिस्थिती आमी पयलेच फावटी अनुभवता आनी पयलेच फावटी फुडो करता. दर दिसा वर्तमानपत्रांचेर व न्यूज चॅनलांचेर बातम्या आयकून जीव उचांबळ जाता. कोविड केसीस वाडत आसात, लोक मरत आसा. कितलीं जाणां आमची वळखीचीं वो घरचीं जांकां कोवीड जाला वो कोवीड जावन मेलीं. सगळ्यांचेर भिरांत उप्रासल्या आनी हे परिस्थितीक कसो फुडो करचो, कसो जबाब दिवचो काय म्हूण मन घुस्पलां. पयली भिरांत म्हणल्यार कोवीड हें दुयेंस आमकां जावंक शकता. घरांतलीं भायर सरूंक भिरांत दिसता, घरांत भितर घेवंकूय भिरांत दिसता. भुरगीं आवय बापायगेर आनी नातरां शापाय शामायगेर भितर सरोना आपणाक लागून तांकां कोवीड जायत म्हूण. एक इश्ट दुसऱ्या इश्टागेर वचना आपूण आपल्या इश्टाक हें दुयेंस दीत म्हूण. शेजारी एकामेकागेर येनात असल्याच भिरांतेक लागून आनी ह्याच कारणाक लागून. वाडलोल्यांक कामाक वचूंक भिरांत दिसता. आवय बापायंक भुरग्यांक इस्कॉलाक धाडूंक भिरांत दिसता. भुरगीं घरांत रावून रावून वाजेल्यात. घरांत आसलेल्या जाणट्यांक सांबाळूंक नाका पुरो जाला. सोदांच्या दुयेंसाक इलाज दिवंक दोतोरागेर वेतलो म्हणल्यार आदले भाशेन जायना. परदेसांक कामाक आसलोलीं तीं कोवीड ह्या दुयेंसाक लागून काम सोडून परदेस सोडून परतून घरा आयल्यात आनी आतां नोकरी नासतना घरांत आसात. लॉकडावन जालें तेन्ना थावन गिरायक ना जावन कितलेशे कंपनी बंद जावन कितल्या जाणांची नोकरी गेल्यो. धंदो ना जावन कितल्या जाणांक आपले बिझनस बंद करूंक पडल्यो. जांच्या घरांत स्पेशल भुरगीं आसात वो डिफरंटली एबल मनशां आसात तांकां ह्या स्पेशल भुरग्यांचें वो डिफरंटली एबल मनशांचो सांबाळ करूंक जायतेच त्रास तांकां पडल्यात आनी पडटा. हात सॅनिटायज करप, तोंडार मास्क घालप, सोशल डिस्टन्स सांबाळप स्पेशल भुरग्यांक तशेंच डिफरंटली एबल मनशांक पाळूंक खूब अवघड. ह्या परिस्थितीक लागून घरांतलीं भायर सरूंक मेळना जावन, इश्टांक सोयऱ्यांक भेट दिवंक मेळना जावन, कसलेंच एक्टिविटी ना जावन मेंटल सिकनस वाडल्यात. लोकां मदें स्ट्रेस, डिप्रेशन वाडलां. घोव बायल घरांतूच आसलेल्या कारणाक जायत्या कुटुंबांनी डॉमेस्टीक वायलन्सूय वाडलां. तर असले परिस्थितीक लागून आमी कोणाचो गुन्यांव करुया? देवाक गुन्यांवकार करूंक कांय मनशां फाटीं सरूंक ना. असली परिस्थिती आमी कसो फुडो करुया? पयले सुवातेर हो वेळ आमी देवाक लागीं येवपाचो. हो वेळ देवाचे काकळुतीक उलो मारपाचो. जे भाशेन त्या फारिसेव आनी दोण वसूलदाराचे वपारींत तो दोण वसूलदार मान बागावून आनी व्हड्डें बडोवन मागणें करता अशें म्हणून, सायबा हांव एक पातकी, म्हजी काकळूत कर. तेच भाशेन आमी खालतिकायेन देवाचे काकळुतीक उलो मारपाचो वेळ. खरें म्हणल्यार हो वेळ देवाक दिवपाचो वेळ आमच्या धंद्यान, आमच्या कामान, आमचे मोबायल, आमचे टीव्ही हांणी चोरून व्हेल्ले. देवाचो जागो आमी ह्या वस्तूंक आनी आमच्या कामाक दिल्ले. तर देवाचो जागो आमी देवाक दिवया. ताका आमच्या जिवितांत पयल्या पांवड्यार दवरुया. कोवीड येवच्या आदीं जायत्या फामिलींनी फामिलीचो वेळ सारकोच नासलो.
आमचीं घरां हॉटेलां कशीं जाल्लीं. घरांत फकत हॉटेल जाल्ले परी आमी जेवतालीं आनी न्हिदतालीं. फामिलीच्या वेळाचेर सारकोच विसर पडलेलो. फामिली सांगाता क्वॉलिटी वेळ सारप म्हणल्यार वेस्ट ऑफ टायम म्हणून समजतालीं. आतां घरांतलीं भायर सरप, सोयऱ्यांगेर, शेजाऱ्यांगेर, इश्टांगेर भेटेक वचप उणें जालां म्हणटच फामिली सांगाता वेळ सारूंक खूब वेळ आसा. ह्या परिस्थितीक लागून कितलीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यां सांगाता आतां वेळ सारतात. कितलीं भुरगीं खुशाल आपल्या आवय बापायक आपल्या सांगाता खेळटा तें पळोवन. कोवीड येवचे आदीं आमचीं जाणटीं आनी हेर पिडेवंत जीं घरांतूच आसतात तांकां कितें भोगता तें आमकां पडूंक नासलें. पूण लॉकडावन जालें तेन्ना भायर सरूंक मेळना जावन आमच्या जाणट्यांक आनी पिडेवंतांक जीं घरांतूच उरतात तांकां आतां कितें भोगता तें आतां आमकां अदीक बरें समजूंक आयलें. जायते फावटी घरांत इतलीं मनशां आसून तीं एकसुरी कशीं आसलीं. पूण आतां तांकांय बी आमचो क्वॉलिटी टायम दिवंक आमी शिकलीं. कोवीड जाल्ल्यान आमची परिस्थिती जायतीच बदल्ल्या. कोवीड येवचे आदीं आमचें वागणूक इंडिविज्युअलिस्टीक म्हणजे म्हजे लागीं पयशे आसात, सगळ्यो वस्तू आसात, म्हाका म्हज्यो वस्तू करूंक तांक आसा, ह्या पासत म्हाका कोणाचीच गरज ना अशें आमकां दिसतालें. पूण कोवीड येवन आमकां एकामेकाची गरज आसा म्हूण गमोन आयलां. पयशे आसुनूय आनी तांक आसुनूय सगळें आमच्या हातांत ना म्हूण आमी शिकलीं. ह्या पिडे वेळार जायतो लोक एकामेकाक पावल्यात. हो एकवट आमचो चालू दवरूंक जाय. आमचो वेगळोचार, आमचो भेदभाव, आमची जातकात, आमची धर्मवाद, आमची दुस्मानकाय पयस करून एकामेकाक पावुया. खेरीत भाशेन जीं कोण गरीब आसात, अडचणेक सांपडल्यात, तांकां आमचो आदार दिवया. कोणाकूय कोवीड ही पिडा जाली जाल्यार तांकां व तांचे फामिलीक भायर रावचें न्हय, पूण जाता ते भाशेन आदार दिवंक, तेंको दिवन आनी घोटाय दिवंक वावरुया. ही की खरी क्रिस्ती वागणूक. खुद जेजूनूच आमकां शिकयलां जें आमी आमच्या पेल्याक आनी खेरीत भाशेन गरजेक सांपडलेल्यांक करता तें जेजूकूच पावता. हो वेळ आमी आमच्या आपलेपणांतलीं, आमच्या आपसुवार्थपणांतलीं, आमचे आशेंतलीं, आमच्या गोरवांतलीं भायर सरून दुसऱ्या सवें उदार जावपाचो वेळ. खेरीत भाशेन लॉकडावना वेळार जायतीं जाणां जायत्यो नव्यो वस्तू करूंक शिकल्यो. कोण कोण केक्स आनी पेस्ट्रीज करूंक शिकलीं, कोण कोण पेंटींग करूंक शिकलीं, कोण कोण मास्क शिवूंक शिकलीं. ज्यो वस्तू तांणी आपल्या जिवितांत केन्नाच करूंक ना त्यो वस्तू तीं करूंक शिकलीं. जे गूण, जे टॅलंट्स तांकां आसा म्हूण तांकां खबरूच नासली त्यो आतां उजवाडाक आयल्यो. तशेंच ह्या दिसांनी जायत्यांचें मेंटल हेल्थ बिगडल्या. नोकरी ना जावन, कोवीड पिडीचे भिरांतेक लागून वो कोवीड पिडा जाल्ले खातीर घरांत भितरूच रावन जायत्या लोकांक कावन्सिलिंगाची गरज पडल्या. कांय ऑर्गनायझेशन्स ऑनलायन कावन्सिलींग एसिस्टन्स दिवंक सुरू केल्या. तांचो आमी फायदो काडून मेंटल हेल्थ इश्यूज आसलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक आदार करुया. भुरग्यांचें शिक्षण ऑनलायन जाल्ल्यान भुरग्यांच्या हातांत मोबायल, टॅब पडल्या. ह्या वस्तूंचो दुरुपयोग जावपाची भिरांत आसा. ह्या पासत आवय बापायन ह्यो यंत्रांचो वापर करतना भुरग्यांचेर दोळो दवरचो. तांकां हेर एक्टिविटीज घरांत करूंक थारावची आनी अशें तांकां बिजी दवरची. लॉकडावन जालें तेन्ना व्हडलो हुस्को म्हणल्यार जेवपाक, खावपाक वस्तूंचो. ज्या दिसांनी त्या दिसांनी शेटीची दुकान उक्तें आसा काय, वो रोपाचें दुकान उक्तें आसा काय, वो मोबायलाचें दुकान उक्तें आसा काय, वो मोच्यांचें दुकान उक्तें आसा काय, वो मेकअप करपाचें दुकान उक्तें आसा काय, वो ब्रँडेड वस्तू
मेवतात त्यो दुकान उक्तें आसा काय कोणाक हें पडूंक नासलें. पूण त्या दिसांनी आनी आतांय बी भाजयेचें दुकान वो फ्रुट्स विकपाचें दुकान वो हेर जेवण खाणाचें दुकान उक्तें आसल्यार पुरो म्हूण लोक हुस्को काडटा. आतां गमले आमकां असले परिस्थितींत जेवणा खाणाच्यो वस्तू कितल्यो गरजेच्यो त्यो. ह्या पासत ह्या वर्सा जायत्या लोकांनी शेत रोयलां, भाजी पालो रोयला. शेतांत लोक काम करता तें पळोवन खूब बरें दिसलें. ज्या लोकांनी शेत रोवपाचें सोडून दिल्लें तीं आतां परतून शेतांत देंवलीं. जेवपाक खावपाच्यो वस्तू घरांतूच पिकता जाल्यार खूब बरें जालें. ह्या पासत हांव मागतां तुमचे लागीं इल्लें लेगून जमीन तुमचे लागीं आसा जाल्यार तातूंत कितें तरी लायात. आमकां गोंयांत चड बिल्डिंगे वो चड रस्ते न्हय पूण चड शेतां रोयलोनी भाजी पालो रोयलोलो जाय. हें ह्या वेळार आनी हे परिस्थितीन अदीक गरजेचें आनी अदीक म्हत्वाचें जावन आसा. ह्या वेळार जेन्ना नोकरी उणें जाल्ल्यान पागार थोडो जाल्लो, वस्तू म्हारग जाल्यात, आमचें लायफस्टायल आनी आमी सिंपल आनी सादें दवरपाची गरज. एकामेकाक आदार दिवन पावपाची गरज. देवाक अदीक लागीं येवपाचो वेळ हो. फामिलीक आमचो वेळ दिवपाची गरज. कोवीड ह्या पिडे बाबतींत सगळी चतराय धरून जागृत रावया.